सुमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावतीस एकलोच आमचो देवा पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बापासा सुमी एकूच जावच्या आमकां पोवन हाडल्या देखून आमी गायता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भयणो, एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बाबाड आनी ह्याच एकल्याच देवाची आमी भुरगीं म्हणटच एकवटान मोगान जिवूंक आमकां देवाचें आपोवणें. असलीच कृपा ह्या आयच्या मिसान आमी मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसान हांव देवाक दिनवासता ह्या म्हज्या याज्ञीकपणा पासत ताणें हें देणें म्हाका फावो केलां आनीक ताचो वावर करूंक आशिर्वादान आनी कुरपेन भरला. ह्याय ताच्या देण्या पासत हांव आज हे पवित्र मिसाचे भेटींतल्यान ह्या म्हज्या रोसतल्या देवाक, म्हाका याज्ञीकपण दितल्या देवाक हांव दिनवासतां. पवित्र मिसान आमी पवित्रपणान वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनय करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. ह्या आमी मीस भेटयता मास्टर एबनर मोंतेरो हाचो वाडदीस ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर, ताच्या आवय बापायचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता. तेच परी आयच्या मिसान उबारता आमी. मागता आमी आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत एनली मेनेझीस, लियाना इवा फेर्नांडीस, तेच परी जॉयसलीन दियेश आनी उबारता आमी ओत्मो डोरिन रॉड्रिगीस. हे वेळार मागुया आख्ख्या संवसारा पासत आख्खो संवसार पिडींत वळवळटा ह्याच देवा बापाचो आशिर्वाद मागुया. मोहिमेवंत देवा सर पदवीदार बापा, सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बाबा भयणीनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागता. तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें जावं दी तुमचें जिवीत. सदां कालती जायात धुलो आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोतात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बरवशान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक बावाट,
एक स्नान आनी एक देव, सगळ्या वयर, सगळ्या भितर आनी सगळ्या सोबेन आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतरणे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. असलींच मनशां सायबा, तुजे मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदी आसा प्रितम आनी ताचेर जी येता ती सगळी संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक. ताणेंच प्रितम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. आमचो जबाब. असलींच मनशां सायबा, तुजे मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणान मांड दवरूंक कोणाक फावो? जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोभतो ना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना तसल्याच मनशां. आमचो जबाब. असलींच मनशां सायबा, तुजे मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सरवंडाराक देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजे मूख पळोवंक आशेतात. जाकोबाच्या देवाक. आमचो जबाब. असलींच मनशां सायबा, तुजे मूख पळोवंक आशेतात. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. बापा स्वर्गांत आनी प्रितमेच्या दोनया, हांव तुका दिनवाजतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूण तुवें रानाक उक्ते केल्यार. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांक म्हळें, अस्तमतेतान एक खूब चडोन मांडटा तें पळोवन तुमी रोखडीच पावस येता म्हणटात, आनी तशेंच घडटा. आनी दोकिडीतान वारें मारतोच तुमी म्हणटात, गरमी जातली, आनी तशेंच घडटा. आरे दोंग्यालो, प्रितुमीचें आनी मोडबाचें तोंड कशें पारकुचें तें तुमी जाणत. हो काळ पारकूंक तुमचे लागीं जायना तर? नीट सारकें कितें तें तुमचेंच तुमी कित्याक थारायनात? देखीक तुज्या प्रतिवाद्या बरोबर अधिकाऱ्याशी वेता आसतना तांच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच जाता तितलें कर. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातांत दीत आनी कोसाब तुका बोणकुणींत घालीत. निमाणी दमडी फारीक करीसर थंयसर तूं सुटचो नाय म्हूण हांव तुका सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपान बागयोत पावलू एफेसकारांक बरोवन उगडास करता की एकूच सोमी, एकूच बाबाड, आमी एकाच देवाची भुरगीं आनी एकूच देव. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आज आमी आमकांच प्रश्न करची गरज आसा. पयले सुवातेर एकूच देव आसा म्हूण हांव सोत मानता काय, वो दुसऱ्या देवांची हांव पुजा करतां? जरी तर हांव दुसऱ्या देवाची पुजा करतां, हांव जेजूक मानिना. म्हणटच हांव एकाच देवाचो भुरगें, एकाच देवाचो भुरगो. ह्याच देवाची रचना जरी तर आमी सोत मानता जाल्यार आमी एकूच देव आसा म्हूण आमी बावाड दवरतल्या आनीक हांगातूय दुसऱ्या देवाक सोदूंक आमी भोंवचे ना. एकाच देवाची भुरगीं आमी. आज आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमी भेदभाव करून चलता काय? हांव व्हडलो धाकटो, शिकलोलो, अशिक्षीत,
हे भाशेन आमचे मदें असले भेदभाव आसात काय? जरी तर आसा जाल्यार जेजू आज आमकां सांगता आमी असले भेदभाव पयस करूंक। आनी जरी तर भेदभाव आमचे बरे ना जाल्यार आमी एकाच देवाची भुरगीं हें आमी ओळखून घेता। तर मोगाच्या भयणी भावनो, सगळे एकूच आनी ह्या एकाच देवाचेर आमी सत मानता, भावार्थ दवरता आनी हेच एकाच देवाची भुरगीं कशीं जिवूंक आमकां देवाचें आपोवणें। हेच आपोवणें आमचें जिवूंक आमकां देवा बापाची कृपा मागुया अशें जावं। म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या राख्यो पवित्र शुभेच्छा देवाक सुरवेस्पोर मानून घेवं। देवा आमच्या मोगाड बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी। तुजे सेवेक भेटयल्ल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी। हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन। सर्वेस्वर तुमची सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं। आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, होय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तर तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंय तुजें आमकां अनेक देणें। आमचे दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वळवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमची तुजे कुरपेन आमीच तुजे कुरपेन वाडत वेता। देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूताचो दलबार तुका भोवमान दिता। तांचे बरोबर आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय। सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय। बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर। तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक विचारनी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची। तीच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची खाकरूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयेन धरून दोता आनी सर काडी तुका मानवल्यांत त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिश्टपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
मोगाडा म्हज्या काळजान तूं आयलाय, ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या तुज्या आसण्या वरवीं तूं एकलोच म्हजो देव हें वळखूंक म्हाका तुजी कृपा दिताय. हे तुजे कृपे पासत तुका वाखाणटा. ह्या म्हज्या याज्ञीकपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. तुवेंनूच म्हाका हें याज्ञीकपण दिलाय. तूंच म्हजे बरोबर आसाय. तुवें म्हाका आपयलाय. ह्या तुज्या देण्या पासत हे तुजे कृपे पासत जेजू तुका वाखाणटा. आमचेय परजेक हे वेळार जांकां तुका शेवूंक मेळना, हे आमचे परजेक ओत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू आमचे परजेक बगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजूस, प्रेज यू जेजूस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया. तूच आमचो प्रभू, तूच आमचो धनी, तूच आमचो देव. ह्या तुज्या देवपणाक आमची मान बागोवन आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो मोगाडा जेजू, नमस्कार तुका आमी करता, मोग आमचो तुका दिता.
सगल्या तुज्या देणे पासत तुका वाखाणटा आमकां तूं राखताय राखली आनी सांबाळली ह्याय तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा जेजू आमकां तूं सांगात करताय आमच्या पयणांत तूं आमचे बरोबर आसाय आमकां काळजीदार करताय ह्याय तुज्या देणे पासत आमी तुका वाखाणटा जेजू वाखाणटा तुका जेजू ह्या म्हज्या याज्ञिकपणाच्या देण्या पासत तुवेंनूच हें याज्ञिकपण म्हाका फावो केलाय तुजे फुक्या देणे जेजू हेच तुजे कुरपेन तूं म्हाका भरताय देखून ह्याय तुज्या बरेपणा पासत वाखाणटा तुका जेजू हे वेळार जेजू वाखाणटा दिनवासता तुका आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत मास्टर एबनर मोंतेरो ह्या येसुपुल्ल्या भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद ताच्या कुटुंबाचेरूय आमी आशिर्वाद मागता एनली पेरेस मेनेजीस ह्याय तुजे आशिर्वाद घाल जेजू लियाना इवा फेर्नांडीस हेय तुजे दुवेचेर आमी आशिर्वाद मागता जॉलियन दियेश हाकाय तुज्या आशिर्वादान भर एलिझाबेथ संतोष हेवूय तुजे दुवेक तुजे कृपा दी ह्या सगळ्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा आनी तुजी तुस्त गायता जिव्या देवा सगळ्या काळजांत देवा जिव्या देवा जिव्या देवा तुका वाखाणटा सोबार पिडेस्तांक जी कोविड-19 हे पिडेन बोडबोळटली आमची भाव भयणांक तुवें परतून भलायकी दिली आमकां राखताय तूं सोबार जाणांक राखली सांबाळली हेर पिडेंतली जेजू तुवें बरी केली सोबार प्रश्न तुवें जेजू सुटावे केले असल्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जिव्या देवा तुका वाखाणटा जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजांत देवा आसा जिव्या देवा जिव्या देवा सोबार आमची भाव भयणां तुका वाखाणटा तूं तांचे बरोबर आसाय तांच्या प्रश्नांक तुवें जाप दिल्याय हे वेळार ह्या माध्यमा वरवीं आमची भाव भयणां जी तुका तुजे मुखार सरपटून आसात तांच्यो गरजो तांची दिनवासणी जेजू तुका उबारता जेजू मोगाडा हे वेळार उबारता तुका आमची बोडदेची भाव भयणां सगळ्यांक तुजे कृपेन तुज्या आशिर्वादान भर आमचे बोडदेच्या भाव भयणांचे प्रश्न तांच्यो दुखी खोती सुख दूख जेजू तुज्या मुखार घालता जिव्या देवा मोगाल जेजू
वार्ता तुका सगळीं आमची पिडेस्त भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं, प्रश्नांनी बुडलोलीं कुटुंब, घोव बायलां जांचे मदें एक वोट ना, आवय बापाय मदें, भुरग्यां आवय बापाय मदें संबंद तुटत वेतात असले गोराबे जेजू तुका उबारता. जीं भुरगीं आवय बापायक आयकनात, बेबदीकायेक लोबडोल्यांत वायट व्यसन, ड्रग्स, पोजडपणान जियेतात, ह्याय भुरग्यांक तरणाट्यांक जेजू तुज्या हातान घालता. जेजू मोगाडा, हे वेळार उबारता तुका आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेन वळवळटलो. ह्या संवसाराचेर तुजें मोडीक रगत शिवराय. उबारता तुका आमचें गोंयचें शार, आमचो भारत देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, जर्मनी, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, घाल. आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें रगत शिवराय आनी ह्या तुज्या पाकट्या खाल आमकां आसरो दी देवा. तुज्याच पाकट्या खाला आमकां लिपय. आसरो दी देवा, लिपय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावळी. आसरो दी देवा, लिपय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावळी. तूंच म्हजो
उदार आनी काकुटसारा देवा, तुझ्या आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलेलीं आसा. ही पिडा निरंतराक येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक तुजो इलाज, हे पिडेचो इलाज करतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षाची शांती, हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवें वखद सोदून काडूंक तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद, जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्ण करूंक तुजो उजवाड दी जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, नोकरी ना, धंदे सोंपल्यात, रिणांनी बुडल्यांत, असल्याय सवेन दोयाड काड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुजे दळीन भर तुजो आशिर्वाद दी. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.